आता सरकार म्हणटा प्लास्टीक मेट्टी उडयनाकात एके कडेन स्टोर करून दवरा म्हूण, पूण हातूंत चूक कोणाली आनी करता कोण आनी भोगता कोण अशी परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्या। चावडी काणकोण गोवा हो सिव्हील सप्लायचो गोडान आनी हातूंत तांदूळ बी स्टॉक उरता आनी परिस्थिती पळयात। पावस जेन्ना पडटालो तेन्ना उदक भितर येवपा नजो म्हूण हांगा प्लास्टीक घाल्लें आनीक प्लास्टीक घालें तें सगळें प्लास्टीक वायट जालां आनी सगळें येवन पळय हांगा कशें सकयल पडलां। हें फुल्ल प्लास्टीक पडिल्लां आनीक हांगा एक नळ आसा, हो कंटिन्यू उदक व्हांवता आनी हो नळाचें कंडिशन बरें नाशिल्ल्यान उदक व्हांवता। आयज लोकांक पिवपाक उदक ना, पूण परिस्थिती कशी पळयात, कशें उदक व्हांवता तें। त्याच बरोबर हें उदक बंद बी जायना, कंटिन्यू चालू उरता आनी हें प्लास्टीक तुमी पळोवपाक शकतात कशें प्लास्टीक सगळ्याक पडलां। आतां सरकार म्हणटा प्लास्टीक मेट्टी उडयनाकात एके कडेन स्टोर करून दवरा म्हूण, पूण हातूंत चूक कोणाली आनी करता कोण आनी भोगता कोण अशी परिस्थिती हांगा निर्माण जाल्या। हें प्लास्टीक घाल्लें सिव्हील सप्लायाच्या गोडानाचेर वयर, म्हळ्यार पत्री आनी पत्र्याच्या वयर प्लास्टीक। आमची परिस्थिती कितली वायट आयल्या पळयात। आनीक हें आतां प्लास्टीक सगळें गोडानाच्या भायर आनी पुलीस स्टेशनाच्या मुखार हें सगळें एक जाल्ल्या कारणान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। आनीक हें आतां हें अशेंच उरपाचें, हें कोण निवळ करतलो काय ना कांयच कळना, कारण कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ताणी एक्शन घेवपाची गरज आसा अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात। जातली बेगीन एक्शन घेवची असो लोकांचो डिमांड आशिल्लो। हे चावडी काणकोण पयल्याच्यान पुलीस स्टेशन आनी सकयल्याच्यान सिव्हील सप्लायचो गोडान आसा। हांगा तांदूळ बी स्टोर केल्ले उरतात आनी हांगा चमत्कार कितें जालो, हांगा पत्र्याच्या वयर प्लास्टीक घाल्लें आनी प्लास्टीक घालतरीक पावसान प्लास्टीक बरें उरलें आनीक पावस गेलो आनी आतां गरमी चड पडिल्ल्यान प्लास्टीक हें सगळें वायट जालां आनी पळय सगळ्याक पडिल्लें आतां तुमी पळोवपाक शकतात। आनी हें अशेंच उरतलें काय कितें म्हूण लोकांक आतां दाट संशय, कारण जवळ जवळ म्हयनो जालो खंय हे अशी परिस्थिती आसा। आयज स्वच्छ भारत म्हणटात, डिजिटल इंडिया म्हणटात, कितें कितें चल्लां, पूण हांगा पळोवपाक गेल्ल्यार जी परिस्थिती चावडी काणकोण घडटा ती पळयत जाल्यार अजाप दिसता। कारण हें अशें प्लास्टीक आतां हें पडलां, हांगा भरपूर गोरवां येतात आनी हे गोरवां आतां प्लास्टीक खावपाक लागल्यात, ताका लागून गोरवां मरपाची एक भीती। आनी तातूंत भितर हें प्लास्टीक जर सगळ्याक पसरलें जाल्यार हें कलेक्ट करून खंय तरी दवरपाक खूब कठीण। ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन लोक मागताले की जातले बेगीन हें जें प्लास्टीक सगळें पडलां तुमी पळोवपाक शकतात तें जातले बेगीन एके कडेन खंय तरी काडून स्टोर करचें, कारण हें गोरवांनी खावन गोरवांय मरूंक शकतात आनी हाका लागून मोठ्या प्रमाणांत पोल्यूशन जावपाक शकता। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार काणकोण।